आज आमी कुणय हांगा जंक्शनाचेर जमिल्ले आसा आनी हांगा जमपाचें कारण म्हणल्यार आज दीपक पाऊसकर हांगा पायपलायन घालपाक लागून उद्घाटनाक लागून आयिल्लो आनी हांगा सुदीन ढवळीकर सुद्दां उपस्थित आशिल्ले। हो जो बायपास रूट गेला पुणे टू मडकय इंडस्ट्री कनेक्टेड, हो पुराय एरिया जी आसा स्टार्ट टू एंड ही नॉन डेव्हलपमेंट झोन एरिया अशी डिक्लेअर जाल्ली आसा आनी हे लायनीक हे रस्त्याचे सायडीक ते आतां मोठी उदकाची लायन घालपाची आसा। जेन्ना आमी दीपक पाऊसकराक विचारलें जाल्यार ताची रिप्लाय आशिल्ली की हे फक्त आपूण डेव्हलपमेंटा खातीर आनी हे बांदोडा विलेज हांकां उदक दिवपाक आनी मडकय एरियेक उदक दिवपाक, हेका लागून ही पायपलायन हांगसरल्यान खंय तो घालता। पूण हे आमकां क्लियर कट खबर आहा की हे लायनीक हे रस्त्याचे कुशीक आनी हे हायवेक उदकाची लायन घालपाचें कारण म्हणल्यार हांगा प्लॉटिंग करून विकपाचें तांकां आसा। जी नॉन डेव्हलपमेंट झोन आसा जाल्यार तो सांगता हांगा हे डेव्हलपमेंट जावपा जाय। आमी ताका प्रश्न केलो की तुका डेव्हलपमेंट आनी नॉन डेव्हलपमेंट झोन कितें तें खबर आसा काय म्हणून। जेन्ना तर तुका खबर आसा जाल्यार तुवें वर्क ऑर्डर कशी पास केली, खंयच्या आदाराचेर खंयच्या सर्वेचेर तुमी ही वर्क ऑर्डर पास केली की हांगसरल्यान पायपलायन ही व्हरपाक जाय। बरें डेव्हलपमेंटूच करपा जाय। भरपूरशे आमगेले भाव हांगा जमिल्ले आहा, तेणी तांकां प्रश्न केलो की ऑलरेडी माड्डोळच्यान आनी हे सायडीच्यान ओपोजीट सायडीच्यान ऑलरेडी पायपलायन आसा जाल्यार ती तुमी कित्याक इम्प्रूव केली ना आनी थंयच्यान कित्याक हाडली ना हो प्रश्न केलो जाल्यार ते कडेन कांयच उत्तर ना। तो एक वटेन सांगता की तुमी सांगा तुमकां कितें जाय कितें ना, खंयचो प्रकल्प जाय खंयचो नाका तो आपल्याक सांगा। आमी मागीर तांकां प्रश्न केला की हो प्रकल्प आमकां नाका, तूं हो प्रकल्प कॅन्सल करतलो काय म्हणून। जाल्यार ताणें सरळ सांगलें हो पळय ना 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 आपूण कॅन्सल करिना। जाल्यार तूं खंयचे उतरार तूं सांगता की आमकां हांगा सांगा म्हणून की आमकां खंयचे प्रकल्प जाय, गांवच्या लोकांक खंयचे प्रकल्प जाय काय नाका। दुसरो प्रश्न हांवें ताका केलो की तो जो सांगतालो की सुदीन ढवळीकराक आपूण एक्सपोज करतलो, जेन्ना तो बेबका भशेन उडी माकोड तो उडी मारून एमजीपींतल्यान तो बीजेपीन गेलो उडी मारून, तेन्ना तेणें सांगिल्लें स्टेटमेंट दिलें की आपूण ढवळीकराक एक्सपोज करतलो PWD मिनिस्ट्री घेतले नंतर। आनी तोच प्रश्न हांवें ताका केलो की बाबा तुगेलें एक्सपोज करपाचें जें तुगेलें स्टेटमेंट आशिल्लें तें कितपत खरें आनी तें खंय पावलें आज, ताजेर कितें डेव्हलपमेंट आसा तुजो, काय फक्त पयच्या कुस्तार आतां तुमगेलें सेटींग जालां आनी सगळें हें ढवळीकराक आतां जागो विकपाक हें तुमी सेटींग करून दिता काय म्हणून। हांगसरल्यान ऑलरेडी लायटीचे पोल्स गेल्ले आहा, उदकाचे आतां प्रोविजन हांगा करता म्हणजे हे क्लियर कट कळटा की हांगा फक्त हे प्लॉट करून विकपाचे आहा आनी हे फक्त ढवळीकर आले अशेंच करून ताणें सगळे मडकय मतदारसंघ फोंडा घातला, सगळे काबार केला, प्लॉट करून करून विकून काबार केला मडकयच्या लोकांक। हे सुदीन ढवळीकराची कारस्थानी। आज हांव सरळ सामको ठाम हांव घेता ताचें नांव। हे कितें केलां ताणें, फक्त मठाचो डेव्हलपमेंट, खंयचे मठ बांद खंयचे आनी कितें कर, फक्त हे मठाचो काळो पयसो फकत धवो करपाक लागून हे फक्त मठाच्या फाटल्यान तो लागला। ऊट सोट ते मठा खातीर जागो मागीर तांकां प्लॉट करून दिवप, ते भायले लोक हाडून हे करप। आज सनातना तुमकां खबर आहा पयर बोगडबागा इश्यू जालो जाल्यार ते लोक थंय जमिल्ले अर्धे कर्नाटकांतले अर्धे महाराष्ट्रांतले आनी दोग जाण कोण मडकय मतदारसंघाचे आसा आनी थोडे फोंडेचे। हे लोक हांगा भायले हांगा कित्याक जाय। आज तुमकां आमी ऑलरेडी हे सुद्दां सांगिल्लें आसा की कितके इल्लीगल वोटींग बानोडे एरियेक हे सनातनान जे काम करता कितकीशीच इल्लीगल वोटींग मोर देन 250 इल्लीगल वोट फक्त बानोड्यान जाता। आमचे रामनाथ एरिये ते बोकडबाग एरिये ते महालक्ष्मी एरिये नागेची एरिये आनी आज व्हडले 2 बिल्डिंगे हे सनातनान फक्त रेंटाक रावपाक घेतला आनी ते रेंटाक हाऊस नंबर दिवन तेणी इल्लीगल वोटींग कार्ड रेशन कार्ड सगळें केलां। हे फक्त सुदीन ढवळीकराची पुस्तक आनी हे पंच आनी सरपंच नालायक लेंबडे हे फक्त 4 पैशांचे हेका लागून हे शेळ खाता, हे फक्त 4 पैशां खातीर आपलो गांवाचो स्वाभिमान आपलो संघाचो हे सगळें मातयेन घालता। हे सामके हे लेंबडे हेंकां फक्त एक टेम्पररी कितें म्हणटा तें सोल्युशन हाचेर ते हे करता की 4 पैसे गावले बाबा आपल्याला 4 दीस बरे गेले फक्त हेचेर हांचे लोक हे फुडार म्हणटा ते पळयना आनी तांकां दिसत ना कित्याक पोणे अशिक्षीत आनी शिक्षीत आशिल्ले सुद्दां लोक सामके नालायकपण करता, हरामखोरी करता। हे सगळें आमकां गांवच्या लोकांक हे माल पडटलें आनी आतां जर जागे जायना लोक जाल्यार हे येणाऱ्या फुडल्या काळाक हे 5 वर्सां 10 वर्सां हेजो रिजल्ट प्रत्येक गोंयकाराक प्रत्येक घरांनी वाड्यांनी सगळ्या विलेजींनी हे दिश्टी पडटलें आनी तुमकां कळटलें। मागीर आमी आड्डी मारून कित्याक तुमकां सांगता ते आनी परत आमी त्योच गजाली सांगता कित्याक तुमचे तकलेन ते घुसपा जायो।
त्यो कळपा जाय तुमकां की बाबा आपल्याक कितें माल पडटले फास्ट काणीक. हेजो अर्थ असो ना की खंय तरी आनी कितें प्रकल्प जाता तें चलना, पूण तोच मॉडल घेवन तुमच्या गांवांत येवन ते परत बरबादी जातली हे तुमी लक्षांत दवरा. आज जर तुमी उठना आनी हे जर ते